वर्साचो सादो काळ 20वो आयतार. मुन्यांच्या पुस्तका वेले वाचप. अध्याय 9 ओवी 1 ते 6. जानवायेन आपणांक एक घर बांदले. तिने आपणांक 7 खांबे उबारले. आपल्या मून जातींक मारल्यो. आपलो सोरो तयार केलो आनी आपले मेज घाले. तिने आपल्या चाकोनींक पाटयल्यो आनी शाराच्या उंच दोंगरार्थान अशें पुरगोट करूंक लायले. सादो तो मनीस हे वाटेन येवचो. उण्या गिन्यानाच्या मनशाक ती म्हणटा, ये आनी म्हजो उंडो खा, आनी हांवें तयार केला तो सोरो पिये. तुजी पिशेपणां सोड आनी तूं जिवो उरतलोय. जानवायेच्या रस्त्यांनी चल. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. भाग्यवंत पावलून इफेसकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचप. भावा भयणींनो, तुमी कशी जियेतात ते मेहनत घेवन पळयात आनी नेणारा परी न्हय पूण शाण्या भाशेन जियेयात. काळाचो फायदो काडात, कित्याक हे दीस वायट. अस्तूर जावं नाकात, पूण सोम्याक जाय ते सोदून काडात. सोरो पियोन बेबदिकाय करूं नाकात, कित्याक हे खरेंच कामसारे जिवीत. पवित्र आत्म्यान भरलेली जायात. तुमच्या जमातींनी स्तोत्रां, गितां आनी भक्ती गायनां गायात आनी तुमच्या काळजांनी गितां गायनांनी सोम्याक वाखाणीत रावात. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवाक आमच्या बापाक सदांच आनी सगळे सुवातेर आर्गां दियात. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सुवावाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. अध्याय 6 वळी 51 ते 59. जेजून उरपोंजीक म्हटलें, हांव सर्गार थावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो, तो म्हजेंच मांस. तेन्नाच देवा मदें वादविवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागली, आरे ओ आनी आमकां आपले मांस खावंक कसो दितलो रे. देखून जेजून तांकां म्हटलें, हांव तुमकां सत सांगता, तुमी मनशाच्या पुताचे मांस खाल्ल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सगळें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सगळें सासणाचें जिवीत आसा, आनी ताका निमाण्या दिसा हांव पुनर्जीवन करतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सवे रावता आनी हांव ताचे सवे रावता. जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा, तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो सर्गार थावन देंवलोलो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी मान्ना खालो आनी तरी ती मरून गेली. तशें हें न्हय. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. हें ताणें काफारनावांत शिकयतना देवस्थानांत म्हटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हे वाखाणली तुका क्रिस्ता.